हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर आतां परत मुर्मुगांवान कोळशाचो बुरसो वास मारपाक लागला. ल्हान ल्हान भुरगीं परत कंप्लेनी करपाक लागले, वास येता, सोंसपाक जायना म्हणून. आनी आमचे जे राजकारणी आहा तांकां कोणाकूच पडोन वचोंक ना. मुर्मुगांवचे मेन प्रॉब्लम कोळसो, आनी हो कोळसो आमकां गोंयान नाका म्हणून सगळे कडेन प्रोटेस्ट करतात लोक. पूण सरकार हेची जाणीव करून घेयना. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत व्हडले व्हडले खबरी उलयता, पूण तूं प्रॅक्टिकली जेन्ना मुर्मुगांवान येतलो न्हू तेन्नाच तुका कळटलें की हे कोळशाचो कसलो तांडव चालू आसा तो. आमचो आमदार तुका केन्नाच सांगचो ना. आमचो आमदार तुका बरेंच सांगतलो, कांय प्रॉब्लम ना म्हणटलो. अशें आयकोंक येता तेणी खंय मनीस धाडलेले जेटीचेर खंय लोकांक विचारपाक, वास येता रे, वास येता रे, वास येता रे काय म्हणून. कळ्ळें तुका? वास येता रे काय म्हणून विचारतात रे तुमी. हो वास वास्को मेरेन येता मरे. अक्कल आहा रे तुमकां? अक्कलेचेर रे तुमी ह्या कोळशाचेर, ह्या कोळशाचे दुयेंस दिवन नाका जाल्ले बुरशे राजकारण करतात रे. हो कोळसो बंद जावपाक जावो मरे. कितले फावटी तुमकां सांगले रे, आनी लोकांकूय सांगता. म्हाका तुमी जे फोन करतात न्हू, पळोवची वास येता मरे, मातसो उलय मरे. अरे हांव डेली उलयतां, म्हाजें कामूच तें, आनी हांव उलयत येयलां. पूण आयज तुमी भायर सरपाची गरज आसा. ते चिमलांतले लोकांक पळया रे, आपल्या हक्का खातीर ते युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ नाका म्हणून आयज 50 दीस जाले ते प्रोटेस्टाक बसले. कितें 50 दीस न्हू, सॉरी 40 दीस जाले. 40 दीस जाले प्रोटेस्टाक बसले. कितें रे फाटीं पेडणे ते हॉस्पिटला खातीर पेडणेकार भायर सरले, मांद्रेकार भायर सरले, तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो. सांकवाळच्या लोकांनी भुतानी मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून प्रोटेस्ट केलो. आयज वयता थंयसर लोक प्रोटेस्ट करता. आनी आयज मुर्मुगांवान आमचेर आकांत येयल्लो आसा. हो कोळसो जो आहा हो आमकां स्लो पॉयझन दिता. कोविडान पळयले मरे तुमी कशे लोकांक त्रास जाले ते, आनी कशे लोक मेलेत ते. कितें सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी भायर सरपाक जाय मुर्मुगांवचे लोक, आनी आमदाराक प्रश्न विचारपाक जाय. तुका आमी जो कोळसो काडपाक हाडलेलो न्हू, तो आयज तूं कोळशाचेर कितें करता काय म्हणून. अरे म्हाका एक सांग, ह्या राजकारण्यांक मेळटा म्हणून आमी मरपाचे, आमच्या भुरग्यांनी दुयेंसां सोंसपाची आनी कंप्लेनी करीत रावपाचे. आयज पोल्युशन डिपार्टमेंट सुद्दां सारकी दखल घेयना. आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कितले कंप्लेनी पावले ते तेणी सांगपाचें आमकां. मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनानूय जाप दिवपाची गरज आसा आमकां. कित्याक आयज हो कोळसो, हो हॅझार्डस कोल कसले क्वॉलिटीचो हाडटा तो आमकां खबर ना. हो चीप क्वॉलिटीचो कोल मरे. अरे वास घेवंक जायना, जेवण अन्न खावपाक जायना, वीट येता सारकी, बुरसो वास मारता. कितें रे, कितले फावटी तुमकां समजोवन सांगपाचें. आयज जो कोळसो काडून उडोवपाक जावो, कोल मुक्त गोवा करपाक जावो, कितें तें तुमी करूंक सोदिना. तुमी ते कोळशाचेर पयशे करता, आनी आमी लोक वगी रावन पळयता, आनी एकामेकाक सांगता, हेका सांगता, तेका सांगता, तेका सांगता. ना, आयज भायर सरपाची गरज आसा. सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक अपील करता, जशें फॉर्म्युला 4 हो इव्हेंट नाका म्हणून तुमी भायर सरले, तशें ह्या कोळशाच्या विरुद्ध आंदोलन करपाची गरज आसा. एका मनशान जाणीव करपाची गरज आसा. अरे तुमचोच बरो मागपी कोण बरो ना जातलो, दुयेंस जातले, लंग्स प्रॉब्लम जातले. आयज थंडी जाली जाल्यार कंटिन्युअस आमकां थंडी ती हें आतां वखदां सुद्दां घेतली, दोतोरा कडेन वचून सुद्दां वखदां घेतली जाल्यार ती थंडी क्युअर जायना. कितें हो प्रॉब्लम कहलो? हो प्रॉब्लम कोळशाचो. जो आमदार इलेक्शनाक निवडून येवच्या पयलीं कोळसो नाका, कोळसो नाका, कोळसो नाका म्हणून जेटी वयल्या खुर्सा कडेन जो थंय येवन भाशणां दितालो, आयज तोच आमदार आयज ह्या कोळशा कंपनीक सपोर्ट करता आनी आमच्या जिवाचेर उठलेलो आसा. निदान ल्हान भुरग्यांचो तरी विचार कर रे. इतलो निर्दय. निदान ल्हान ल्हान भुरग्यांचो विचार कर, जाणट्यांचो विचार कर. लोक मेले ह्या कोळशाच्या दुयेंसान, कॅन्सर जावन लोक मेले. कितें सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी भायर सरोन निशेध करपाची गरज आसा. ना जाल्यार हो कोळसो असोच उरतलो. हें दुयेंस आमकां सोंसचें पडटलें. कितें आनी ते पत्रे बित्रे मारतात न्हू, ते नाचे करून दाखयतात न्हू, कांयच फायद्याचें ना. कितें कोळसो सांगून उपतलो, त्या पत्र्या वयल्यान आपूण येवचो ना, आपूण पत्र्याचे सकयलूच रावतलो, हें सांगून उपतलो. हे सगळे नाचे मरे. हो दोळ्यांक उदीक लायता मरे आमदार. ह्या आमदारान आमच्या मुरगांवच्या लोकांक फोंडान घातल्या अक्षरशा. कितें आयज हांव सांगता तुका, ह्या पयशाच्या राजकारणान हेणी लोकांक अक्षरशा फोंडान घातल्या. आपणाक मेळटा म्हणून हो आयज आमच्या जिवार उठलेलो आसा. आयज एका वाटेन कोळशाचो वास, एका वाटेन गार्बेजीचो वास, एका वाटेन केन्ना केन्ना ते आमोनियाचें. कितें लफडें, कितें चल्लां रे. सीएम तुज्या हांव पांयां पडटा, बुरशें राजकारण करूं नाका. आमकां गोंयान कोळसो नाका. यो आनी मुर्मुगांवान पळय कितें चल्लां तें.